मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा, तुका आपयतसा. मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा, तुका आपयतसा. कष्टांनी नष्टां सांपडल्यानो मोतीची इजा भोगतेल्यानो. कष्टांनी नष्टां सांपडल्यानो मोतीची इजा भोगतेल्यानो. शांतीच्या बंदरांत आपल्या गोपार तुमका तो आपयतसा. शांतीच्या बंदरांत आपल्या गोपार तुमका तो आपयतसा. मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा, तुका आपयतसा. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगाचे हर एक दनपरा आमी एकच मनाची जावन एकच काळजाची जावन संवसार भर आसली कोंकणी मायभास उलोवची हर एकली तुमी ह्या मागण्यान भाग घेवन आसा. तो जेजू तुमकां आशिर्वादांनी आनी बेसमांनी आनी कृपेनी भरोवन दी. म्हज्या मगाचे आज उतार देवाचे आमकां म्हणटा गे साम चॅप्टर 4 एकडी आमी आपुरबायेन पळयलें. कित्याक म्हणल्यार साम चॅप्टर 4 वर्स 1 म्हणटा, देवा म्हाका नीत करून दितल्या, हांव उलो मारतना म्हाका जाप दी. उलो मारता हर एका वेळार आमी देवाक उलो मारतना देव आमच्या कुशीन आसता. हर एक वेळ देवाक उलो मारतना देव आमकां राखून व्हरता. म्हज्या मोगाचे आज इतलेंच आमी देवाक उलो मारतना देवाची सकत आमी अनुभव करीचे जाल्यार एक निर्मळ काळजा खातीर आमी मागूंक जाय. एक नितळ मन, एक नितळ काळीज. फाटल्या सुमार दिसांनी एक व्यक्ती रितीन मेळ्ळा. आमचे रेसिडेन्सी रिट्रीट चलता एवरी मंथ 3 दीस रेसिडेन्सी रिट्रीट. आनी एक बहीण म्हणा लागले की म्हाका भोव आपुरबायेन तेची आपुरबायेची टेस्टमनी ब्रदर, म्हज्या जिवितान कितले कश्ट आयले, कितले दूख आयले, खुशालकाय आयली, समाधान आयली. हांव भायल्या गांवांत आसली जायती वर्सां देवान जायती ग्रेस काय आमकां दिला, कांयच उणें ना. हर एक वेळार हांवें देवाक उलो मारचें सोडूंक ना. म्हजें एक क्वेश्चन हांवें विचारलें तिका, तुजे लेगीत व्हडलो बंगलो आसा गांवांत म्हणटाय, हांगाय बॉम्बे 2 फ्लायट आसा म्हणटाय, कितें सुणें पण ना, बँक बॅलन्स आसा, तुजी भुरगीं भायल्या गांवांत सेटल जालात म्हणटाय, कित्याक निरंतर तूं देवाक उलो मारताय? म्हज्या खातीर न्हय ब्रदर, कितले लोक कश्टान आसा त्या लोकां खातीर सदांच हांव देवाक उलो मारता. आनी मंदर ती म्हणा लागली की मात्र न्हय, हांव रातचे जेविना, वीकली 4 days रातचे हांव जेविना. म्हाका शॉक, कित्याक ती म्हणा लागली सिंपल ना जावं फ्रॉम कॅरेजमेंट रिलीव्हर ना, ती सिंपल रितीर केला तिणें. सिंपल जिवीत तिचो एक भावार्थ पळया, एक भरवसो पळया त्या समयाचेर. हप्त्याक 4 पटी हांव जेविना ब्रदर. एक हप्त्याचे एक दिसाचें जेवण सगळ्या संवसारांत कश्ट जातल्या म्हळ्यार अबॉर्शन करतल्या आनी खंयचे आज झगडे झूज घरांतून भायर गेला घोवाक बायलेक तांच्या खातीर भेटयता. दुसरो उपास म्हजो प्रत्येक तरान संवसारांत आसल्या अबॉर्शन करतल्या खातीर, दोळ्यांत दुकां गळयता खातीर, घोव बायलांचे झगडे जावन आज विंगड जाल्ल्या खातीर तांच्या खातीर. दुसरो उपास जावन आसा ह्या संवसारांतल्या सगळ्या पिडेवंतां खातीर. तिसरो म्हजो उपास जावन आसा कितल्यो ड्रॅगेडी जावन आसा, बेबदेपणान जिवन आसा तांच्या खातीर.
सोतो उपास जावन आसा म्हजो कितलो दुबळी काय जिवन आसा ब्रदर. हांवें दुबळी आसली. आमकां गांवांत रावोंक घर नासलें. म्हजी मम्मी ती दाळारी हप्त्याक 3 पटी आमकां जेवण लोणचें आनी पेज. तसले दीस आमी काडन तसले समस्येंतल्यान आमी वयर येयल्ली मनशां जावन आसा. त्या खातीर तो दीस म्हज्या जिवितान के दीस हांव विसरना. आज म्हाका भलायकी आसा ब्रदर. हप्त्याक 4 दीस कंटिन्यू रातचें हांव जेवण सोडटां. सिर्फ एक ल्हानशें फ्रूट खावन हांव न्हिदता. तांचे खातीर हांव भेटयता. म्हज्या मोगाचें आज आमचे खातीर कितलोय लोक देवाक उलो मारून आसात. तुमी चॅनलां पळय कितलोय लोक इंटेशन 24 hours इंटरसेशन आसा. कितलोय लोक तुमच्या खातीर मागून आसा. त्या खातीर आमी एकामेकाच्या गरजेक पावचे तसली जावंक जाय. खंयची गरज आमी जावं पयशे ग्रेस काय आमचे दिवंक जायना. मागण्यान संवसारा ते मागूंक जाय. पयल्यान पयले आमच्या फिरगस कुटुंबा खातीर मागूंक जाय. तुज्या फिरगस कुटुंबात कितलो लोक आसा तांच्या भलायके खातीर तांच्या उदरगते खातीर आनी तांकां सगळ्यांक पवित्र आत्म्यान जेजू भरच्या खातीर तांची दुकां जेजू पुसून काडच्या खातीर मात्र न्ही हर एक गरजे खातीर मागूंक जाय. आज म्हज्या मोगाचें माग्या ह्या आराधनांत आमची समस्यो आमची गरजो जेजूच्या हातान समर्पीत करया. ते जेजूक आमी उलो मारया. तोच आमचो आदार आनी आमचो आसरो. सर्वस्वरसल्या देवा बापा आराधन सर्वोनीच्या दातारा देवा भूता आराधन सर्वस्वरचल्या सर्वस्वरसल्या देवा बापा आराधन सडवणीच्या दातारा सर्वोनीच्या दातारा देवा पुताक आराधन. परत आमी म्हणया सगळे सर्वस्वरसल्या देवा बापा आराधन कर म्हणया वेळार तर जीवदातार आमी आराधन करया. आमच्या सडवंदर सुम्या आराधन कर म्हणया देवा. परत एवढे म्हणया सर्वस्वरसल्या देवा बापा आराधन सडवोळीच्या दातारा देवा भूता आराधन. Psalm chapter 54 verse 2. Psalm chapter 54 verse 2. त्याच जेजूचे दिश्ट कांचोवया आनी सांगाता म्हणटा आसतना पयले आयकया. देवा म्हजे मागणे आयक म्हज्या तोंडांतल्या उतराक कान दी म्हणून सांगाता माग्या वेळा. आज आमच्या तोंडांतल्या उतराक तो जेजू कान दिवंक आसा कान दिता आसा. आज माग्या तुमचे समस्यो तुमची गरजो तुमची दुकां तुमचे रडणे तुमची इराराय तुमची बेजाराय सगळ्या संवसाराक कश्ट जाल्या जण एकल्या भाव भयणां जेजूच्या हातान समर्पीत कर. आमी सांगाता म्हणया वेळार देवा म्हजे मागणे आयक म्हज्या तोंडांतल्या उतराक कान दी. देवा म्हजे मागणे आयक म्हज्या तोंडांतल्या उतराक कान दी. देवा म्हजे मागणे आयक म्हज्या तोंडांतल्या उतराक कान दी. देवा म्हजे मागणे आयक म्हज्या तोंडांतल्या उतराक कान दी. देवा म्हजे मागणे आयक म्हज्या तोंडांतल्या उतराक कान दी. देवा म्हजे मागणे आयक म्हज्या तोंडांतल्या उतराक कान दी. देवा म्हजे मागणे आयक म्हज्या तोंडांतल्या उतराक कान दी. देवा म्हजे मागणे आयक म्हज्या तोंडांतल्या उतराक कान दी. देवा म्हजे मागणे आयक म्हज्या तोंडांतल्या उतराक कान दी. देवा म्हजे मागणे आयक म्हज्या तोंडांतल्या उतराक कान दी. आज तुज्या तोंडांतल्या उतराक कान दितलो तो जेजू ह्या पवित्र सक्रामेंतांत हजर आसता आसतना परत म्हणया सर्वस्व रचल्या देवा बापाक हांव आराधन करता म्हणून म्हणया वेळार देवा बापा सर्वणेच्या दातारा सर्वोणीच्या दातारा देवा भूता आराधन. परत म्हणया सर्वस्व रचल्या सर्वस्वर देवा बापा
वय सुम्या त्या जाण एकले त्या जेजूच्या नदर लावून त्या जेजूक आराधन कर म्हणया वळा ताका स्तुती कर म्हणया वळा साम चॅप्टर 54 वर्स 4 म्हणटा पळय देव म्हज्या आदाराक येता सोमी म्हजो जीव सांबाळटा जण एकले सांगाता म्हणून म्हणया प्रत्येक देव म्हज्या आदाराक येता सोमी म्हजो जीव सांबाळटा म्हजो जीव सांबाळटलो म्हजो जीव दातर ह्या पवित्र सक्रामेंत मुंड्याचेर हजर आसा आज आमकां जीव दितलो जिविताचो धनी आमच्या मुखार हजर आसा तर जेजूचे नदर लाया दोळे उक्ते दवरया आमचे हात उक्ते दवरया म्हज्या मोगाचे न्हू मागा मागा खंयच्याय संकश्ट तुमी आसा जाल्यार मागा कित्याक जेजू म्हणटा येया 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 म्हजे सरशीन आज सांगाता म्हणया वळा साम चॅप्टर 54 वर्स 4 आमी जण एकले सांगाता म्हणून म्हणया पळय देव म्हज्या आदाराक येता सोमी म्हजो जीव सांबाळटा पळय देव म्हज्या आदाराक येता सोमी म्हजो जीव सांबाळटा पळय देव म्हज्या आदाराक येता सोमी म्हजो जीव सांबाळटा पळय देव म्हज्या आदाराक येता सोमी म्हजो जीव सांबाळटा पळय देव म्हज्या आदाराक येता सोमी म्हजो जीव सांबाळटा ह्या वेळार आमचे जैत वेले कश्ट दूख इराराय बेजाराय अस्कतकाय हे सगळं वायट सकते देवसराच्या सगळ्या पुस्तोणेक ताच्या उतराक ताच्या बुलोवण्याक एवढो इन्कार करया आणि परत म्हणटा आसतना पळय देव म्हज्या आदाराक येता कश्टाच्या अंधकाराच्या सक्तेनू आज म्हाका अडकळी कश्टान इरारान बेजार गेल्या सक्तेनू देव म्हज्या आदाराक आज येता देव म्हज्या आदाराक आज येता आणि सोमी म्हजो जीव सांबाळटा आज म्हजे पिडा म्हजे कश्ट म्हजे अस्कतकाय म्हजी इराराय म्हजी बेजाराय येदोळ मनशेर म्हज्या काळजांनी खातवणी आज ते म्हाका सोड नसून दी कित्याक सोमी म्हजो जीव सांबाळटा परत म्हणया आमी पळय देव म्हज्या आदाराक येता सोमी म्हजो जीव सांबाळटा पळय देव म्हज्या आदाराक येता सोमी म्हजो जीव सांबाळटा पळय देव म्हज्या आदाराक येता सोमी म्हजो जीव सांबाळटा पळय देव म्हज्या आदाराक येता सोमी म्हजो जीव सांबाळटा पळय देव म्हज्या आदाराक येता सोमी म्हजो जीव परत म्हणे सर्व स्वर सल्ल्या देवा बापा आराधन सर्वोणीच्या दातारा देवा भूताकारा सदांच राखून वरच्या सदांच राखून वरच्या पवित्र आत्म्या आराधन पवित्र दोन्ही हात आमचे वैर बांध जेजू आराधन कर म्हणे आवळार एका देवा भक्तीचे आराधन भक्तीचे आराधन सदांच राखून वरच्या सदांच राखून वरच्या पवित्र आत्म्याक आराधन पवित्र आराधन त्रिएक देवा त्रिएका देवा भक्तीचे आराधन भक्तीचे आराधन परत म्हणया सदांच राखून मोर्चा देवा बाप्पा पवित्र आराधन त्रिएक देवा त्रिएका देवा भक्तीचे आराधन साम चॅप्टर 56 वर्स 11 प्रत्येक भावान उच्चारली मागणी उतरा आज आम्ही रिपीट कर माग्या देवाचेर विश्वास दवरता म्हाका भिरांत ना आज उच्चारें देवाचेर विश्वास दवरता म्हाका भिरांत ना मनीस म्हाका कितें करूंक शकता देवाचेर विश्वास दवरता म्हाका भिरांत देवाचेर विश्वास दवरता म्हाका भिरांत ना आज देवाचे विश्वास म्हाका भिरांत ना जावं काम ना कावचिणी इराराय बेजाराय आज कोणी लास्ट स्टेजीर आसा आमच्या कुटुंबांत घरांत आयसीयूंत आसा विटलेटर आसा मरणाच्या तणेर आसा ह्या संवसारांत कितलो कॅन्सर म्हणला आज तो रिपोर्ट सारको येवना डॉक्टरान खंयची पिडा म्हणला गांवची भिरांत घेवन ह्या आराधनांत तूं भितर सरलाय जावफ्रो आज काम नासतना कावचे नासता जावफ्रो खंयची दुखाची खबर तुज्या कानार पडला जावफ्रो बेजार इरारे तुज्या जिवितांत भितर गेला जावफ्रो आज म्हणा हात उक्ते कर जावफ्रो आमच्या दोळांतले दुखा गळोवन आसा तर जेजूचे निर्दिश्ट कांच म्हणा वळा संपूर्ण रितीन तर जेजूक आमचे जिवीत समर्पित कर इतलेच म्हणा देवाचेर विश्वास दवरता म्हाका भिरांत ना इतलेच म्हणे आमी
देवाचेर विश्वास दवरता म्हाका भिरांना देवाचेर विश्वास दवरता म्हाका भिरांना देवाचेर विश्वास दवरता म्हाका भिरांतना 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 देवाचेर विश्वास दवरता म्हाका भिरांतना. ह्या वेळार त्याच जेजूच्या मुखार आमचे दोन्ही हात दुखते दवर म्हणी आराधन करतना बेबिरान पयस सरता. आराधन करताना बेबिरान पयस सरता. Psalm chapter 56 verse 11 देवाचे विश्वास दवरता म्हाका भिरांतना आराधन करता आसतना सगळ्या भिरांत अस्कत काय नापयस जातली ह्या वेळार. देवा समोग वाळटा आराधन करताना आराधन करताना बेबिरान पयस सरता. बेबिरान पयसर पिडा शिडा गुण जाता जेजूच्या नावान. आज दैवी सगळं आमच्या कुडीच्या विश्वानी वाळून द्यायचे आसा. सगळ्या पिडेतून जेजू आमकां सुटका लाभोंदी समोग वाळटा पातकातां पातकातां शिरा पातां सडवण आमकां लाभता. सडवण आमकां लागता पातकातां शिरा पातावन पातकातां शिरा पातां सडवण आमकां लाभता. सडवण आमकां लागता सर्वस्व रसल्या सर्वस्व रसल्या देवा बापा आराधना सडवणेच्या दातारा सडवणेच्या दातारा देवा पुताक आराधना. हालेलुया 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 सगळे दोन्ही हात आमच्या वैरपान स्तुती कर म्हणे वेळार. हालेलुया सगळे सांगता म्हणून म्हणे आम्ही वेळार. हालेलुया हालेलुया त्याची समय आम्ही स्तुती करूया वाकणया दिनवासिया आराधन करूया वंदिया. हालेलुया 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 शंदरा मार्यरला क्रांतला समय तुका पदवी जेजू या पवित्र सक्रमे उंड्याची रूप तू हजर असाय जेजू. तू आमचो आधार तू आमचो भरवसो तू आमचो जीवदाता जावन असाय. तुझ्या रक्तान आमकां नितळ कर जेजू. सगळा सांगळेत हांव सगळा बंदगणीत हांव सगळा बंदगणीत हांव आमकां सुटका तुझ्या उतर जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा. जेजू आमकां राखोवन उर जेजू आमकां सांबाळून उर जेजू. तुझ्या पवित्र आत्म्यान आमकां भोर तुझ्या देणान आमकां भोर. सगळ्या कश्टांत हांव दुखांत हांव निराळत हांव बेजारत हांव सगळा संकश्ट आमकां निवार जेजू. हालेलुया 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 हालेलुया. वी वर्शिप यू लॉर्ड हालेलुया. महिमा तुका वाकणी तुका जेजू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. त्या जेजूच्या नदर लाया पळय त्या जेजू त्या जेजूक पळया. येया येया तुम्ही सगळे मुजेची कष्ट नसल्यांची समेची काकूत अनुभव करा. ताची पदवी अनुभव करा. ताची सकात अनुभव करा. पळय त्या जेजू पळय त्या जेजू. म्हज्या देवा म्हज्या सुम्या म्हज्या देवा म्हज्या सुम्या तुझ्या मुखार नमस्कार करता. तुझ्या मुखार म्हजी दिमी हांव मोडटा. तुझ मुसो आसूं कोणा सरशी सुम्या वसू कोणा सरशी वसू सगळ्या सुवातेर वचून आमी थकोन आयले हांव तुझ्या लागीं सुम्या थकोन आयले हांव. आयजाया 40:29 म्हणटा की थकलेल्या तो सकत दिता बोळणांतल्यान तो घटाय दिता. बोळणांतल्यान तो घटाय दिता. बोळणांतल्यान तो घटाय दिता. बोळणांतल्यान तो घटाय दिता.
बोलण्यात तो घटाय देता तुझ्या कृपेन बोर तुझ्या सक्तेन बोर तुझ्या ध्यानान बोर जेजू म्हाका बोळ दी जेजू म्हाका बोळ दी जेजू म्हाका बोळ दी म्हज्या मुखाच्या 15 बासोणी आमी जण एकले विश्वासा उसार या वेळा प्रत्येक जाणा बरोवन घेया सदांच सांगा आसले वर्ड ऑफ गॉड बरोवन घेया हे 15 बसवणीचे पूर्ण रितीन विश्वास दवरया देवाची हर एक बसवणी आमच्या जिवितान कार्य सिद्ध जावन द्या दिसांनी म्हज्या विश्वासान आमी मुखार या हर एक दिसा भावार्थान आमी घट जावया दैवीक सक्तीने बरोवंक जाय दैवीक कृपेन बरोवंक जाय दैवीक ध्यानाने बरोवंक जाय सांगात म्हणून म्हणया वेळार Psalm chapter 29 verse 11. सर्वेच पर आपल्या परजेक सकत दितलो सर्वेच पर आपल्या परजेचेर शांतीचो आशीर्वाद घालतलो Psalm chapter 31 verse 24. सर्वेच पराचेर विश्वास दवरलेलो न्हू धैर्य घेया आनी थीर रावा Psalm chapter 34 verse 18. धैर्य सांडलेल्यांक सर्वेच पर लागीं आसा खंतीन बुडलेल्यांक तो निवारता Psalm chapter 37 verse 4. सर्वेच परातय तुजो संतोष सोद तुझे काळीज अत्रेकता ते तो तुका दितलो Psalm chapter 50 verse 15. आकांताच्या दिसा म्हाका उलो मार तेन्ना हांव तुका निवारतलो आनी तूं म्हाका मान दितलोय Psalm chapter 145 verse 14. पोरतेल्यांक सर्वेस पर आदार दिता मागून गेल्ल्यांक तो नीट उबी करता Psalm chapter 145 verse 18. आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक काळजांत हांव ताका उलो मारतल्यांक सर्वेस पर सदांच लागीं आसा Psalm chapter 146 verse 8. सर्वेस पर कुरड्यांचे दोळे उगडता बागवल्ल्यांक नीट उबी करता सर्वेस पर नीतिवंताचो मोग करता Psalm chapter 147 verse 3. फापसाली काळजां तो बरी करता आनी तांचे घाई तो भरता Psalm chapter 121 verse 7. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस पर तुका राखतलो तो तुजो जीव राखतलो Psalm chapter 119 verse 145. सगळ्या काळजान हांव तुका उलो मारता म्हाका जाप दी सर्वेस्परा आनी हांव तुजे निर्णय पाळटलो Psalm chapter 119 verse 149. सर्वेस्परा तुज्या विश्वासी मोगान म्हजो ताळो आयक तुज्या निर्णया वरवीं म्हाका जिवीत दी Psalm chapter 119 verse 133. तुवें बसयल्या त्या प्रमाणे म्हजी पावलां सांबाळ वायट म्हजेर जैत वरिना जावं Psalm chapter 119 verse 135. तुज्या मुखामळाचो परजळ तुज्या चाकराचेर फांकय आनी तुजे कायदे म्हाका शिकय Psalm chapter 119 verse 50. तुजे उतर म्हाका जिवीत दिता म्हण म्हज्या कश्टान म्हाका उजवण मेळटा म्हज्या कश्टान म्हाका बसवण मेळटा 15 वळी प्रत्येक सदांच आमी वाचया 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 खंयचे समस्या तुका विजा मेळना कश्टांत आसाय तुका देवाचे उतार वाचया आज खंय चिंतून बसच्या बरं देवाच्या उतरान सकत आसा बोळ आसा पदवी आसा एक घडी भर आमी जण एकली ही टेस्टमनी आयकुया आनी मुखार आराधना भाग घेवया आमी प्रेज द लॉर्ड. हांव पिन्नी चिकमंगळूरतान उलयता आसा. हांव म्हज्या पुताची टेस्टमनी दिवंक आशेता. म्हजो पूत एक दीस इस्कलांत पडोवन मंड्याक मार जाल्लो. ताका तकली उगडांनी तकली पडपडारले. ताका हॉस्पिटलाक दाखयलें. हॉस्पिटलांत तो डॉक्टरान ताका ऑब्जर्व करा 24 hours म्हणून सांगलें. नेक्स्ट डे म्हाका इस्कलांतान फोन आयिल्लें तुमच्या पोताक तकली पडापड वोल तशेंच आसा की इमिडिएटली हॉस्पिटलाक आपोवन व्हरा म्हणून सांगून हांव तक्षण आमच्या पिडिट्रिशनाक फोन करून सांगलें ताणें एक सिटी स्कॅन करून पळया म्हणलें. सिटी स्कॅनांत ताका काही प्रॉब्लम नासलें आनी एक सिस्ट आसलें. हांवें आमच्या सिस्टरांक आनी म्हज्या कोलिकांक हांवें सांगलें. म्हजी कोलीक सिंटीबाई तिने ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालून एक वर्ड ऑफ गॉड दिलें तें आमी सांगतेत आसल्या. हांवें रिपोर्ट काणून आमच्या पिडिट्रिशनाक दाखयलें. ताणें इमिडिएटली कोडेल आपोवन व्हरून एक ओपिनियन काडून येया म्हणलें. हांवें ओपिनियन काडून कोडेल आपोवन गेली. तेंचे न्युरोलॉजिस्ट डॉक्टरान पळोवन ताका काही प्रॉब्लम ना तें बाय बर्थ आसलें तें तांकां काही तोंदरे ना म्हणून सांगलें. इतलें बरें आजाप केल्या देवाक हांव अर्घ दिता वंदन करता. तशेंच आमच्या बसत मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक आनी आमच्या सिस्टरांक आनी आमच्या कोलिकांक हांव मस्त देव बरें कर म्हणटा आनी तांच्या बसत हांव मागतां. काकोतीच्या ह्या तीर्थांत सांगाता म्हणून भाग घेता आसतना त्या समेची वर्ती सकत आनी वर्ती पदवी आमी अनुभव घेवन सांगाता म्हणया सत म्हणटा देवा सर पदवीधरा बापा सर्गांनी प्रितुमीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुत्रा आमच्या सोम्या
जो पवित्र आत्म्यावरी गर्भे समवलो अवकार मुरी येतान सन्मालो पोंस पिले ताका ताणें कस सोंसले ताका गुस्सा चडलो तो मेलो आनी ताका केपिलो तो मेला मध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा सर्गात चडलो सर्पद्विदरा देव बापाच्या उजव्या बसला थंय अंचवी आनी मेलांची मनसुबी करतालो सतमंता पवित्र आत्म्या कथोलिक पवित्र सभी भक्तांचो एकतार पातकांचे भक्षणे कुडीचे जिवनपण ससण्याचे जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावन तुझे रास आमकां येवंक तुजी कुशी सरकार जाता तशी ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास अजम कधी आणि मी आमचे सुकलेल्या मुक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आणि आमकां ताल्ल्यान पडून दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरलेले समी तुझे सांगता श्रैमते तुझ देवन सदैव फादुशी जेजू बगेंत मर्यादा वाचमय अम पिया कातीव नदीकर आतानी आमच्या मरणाच्या नमान बरे वेळार कृपेन भरलेले समी तुझे सांगता श्रैमते तुझ देवन सदैव फादुशी जेजू बगेंत मर्यादा वाचमय अम पिया कातीव नदीकर आतानी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन भरलेले समी तुझे सांगता श्रैमते तुझ देवन सदैव फादुशी जेजू बगेंत मर्यादा वाचमय अम पिया कातीव नदीकर आतानी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या दसोदीत स्थान सांगता म्हणून म्हणे आम्ही ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्यानी सोडबंदरा जेजू क्रिस्ताची कोडानी रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पदकाच्या फरीकपणापासून साम चॅप्टर 91 वर्स 2 सगळ्या कुटुंबाक आमी सुमेच्या समर्पित करया. तो सर्वेस्पर म्हणटा तुंच म्हजो आसरो तुंच म्हजे कोटे तुंच म्हजो देव तुजे दवरता म्हजो विश्वास तुझे दवरता. कुटुंबांतले सगळे उण्या पवणस्कत काय इराराय बेजाराय सगळे प्रॉब्लेम सुमेच्या समर्पित कराय म्हणया. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चावा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चावा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चावा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चावा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चावा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चावा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चावा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चावा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चावा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चावा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आणि सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कोडानी रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पदकाच्या फरीकपणापासून जॉब चॅप्टर 8 वर्स 7 फुडल्या काळात तूं इतलो समृद्धी जातलो की तुझी आदली स्थिती कांयच नाही म्हण तुका भोगतले. आज काम नातल्या खातीर आज विजाच्यो समस्या असल्या खातीर कश्टान सांपडल्यांक समर्पी असो मेच्या हातान ह्या संवसारांत कितल्याय लोकांक काम ना ह्या दनपराच्या माग्या काकूदारा जेजू तांकां कामां दी जेजू. ह्या कश्टाचो निवार जेजू. कितलो विजाना विजाच्या समस्या आसा ह्या जण एकल्या बाबडा तो निवार म्हणून ते जेजू लागीं म्हण माग्या वेळार जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आणि सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कोडानी रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पदकाच्या फरीकपणापासून माग्यान तिसरो मिसे सगळ्या आज युवा जाणां भुरग्यांक जाग्याच्या समस्या असल्यांक
कश्ट नासत्यांक आज जण एकला सोमेच्या ते समर्पया आमच्या भुरग्यांक तरणाट्यांक जण एकला जेजूच्या ते समर्पया सोमेची वर्ती सकल तांचे देवनेचे तर माग्या जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर सासनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सर्वंदरा जेसू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मो आणि देवपण आमच्या पतकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पतकाच्या फारीकपणापासून चौथं मिस्टर आमच्या भाग्यवन बापसाहेबाक सगळ्या कार्डिनलांक सगळ्या आर्च बिस्पांक सगळ्या बिस्पांक सगळ्या याजकांक सगळ्या धर्म भयण्यांक सगळ्या डिकन्सांक प्रत्येक तरान सगळ्या आज सेमिनरी शिक्षा ब्रदर्सांक सगळ्या लायकांक आज सुमेचे ते समर्पित कर माग्या आज माग्यो आमचे कोण हे सगळे माग म्हणला तांकां जण एकल्यांक कितलो पॅटिशन धाडला कितलो माग म्हणला कितल्या लोकांनी फोनार उसारला जण एकल्या बाबडीची गरजो जेजूच्या मुखार समर्पित कर माग्या जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर सासनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्यांनी सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कोडानी रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पतकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पतकाच्या फारीकपणापासून पांचव्या मिस्टरान मागव्या सगळ्या पिडेवंता जेजूच्या हातान समर्पण दिव्या जाता जाल्यार इकडे आमी दिमी घालया कॅन्सरान जाफर एड्सान लिव्हराचे समस्या किडनी डायलिसीस ओपन हार्ट सर्जरी करचे म्हणला हांतुळणार आसा हॉस्पिटलां वळवळून आसा आज गँग्रीन जाला हर एका पिडेस्तां सोमेच्या हातान समर्पित कन दोनी आमचे हात वयर उबारून जण एकले सांगात म्हणी माग्या जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर ये भगवंता देवा ये भगवंता बळवंता ये भगवंता अमरा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर ये भगवंता देवा ये भगवंता बळवंता ये भगवंता अमरा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर ये भगवंता देवा ये भगवंता बळवंता ये भगवंता अमरा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर या वेळार आमच्या मध्ये आसतलो फादर नॉयल मस्करेनस आराधन ते ಮುಂದೆ ಬರ್ತಲೆ
जेजू क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, पवित्र सक्रामेंतांत करोस हजारासच्या जेजूचे समोर आमी आसा. आपली देणी, आपली कृपा आमच्या हर एकल्याच्या जिणेंत तो घालता. आमचो हर एकल्याचो ताचेर बरोवसो दवरून ताचे लागीं येतेल्याचो इतल्या वर्त्या मापान मोग करचो देव आमचे मदें आसा. एका ल्हानशा उंड्या रुपार हांगासर तो हजर आसा. ह्या पवित्र सक्रामेंतांत एका उंड्या रुपार सगळ्या संवसाराच्या दनयान सडवणदारान सोम्यान रावचें म्हळ्यार कितलें वर्तें भाग आमचें. आनी आमच्या तो आमकां फाव करता जाल्यार आज प्रत्येक जावन ह्या ताच्या देण्या पासत आमी ताका अर्गां दिवंक फावो. सोम्याचो आदार मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां केदींच सोडून वचना. कित्याक म्हळ्यार सोमी बसयता जी कोण म्हजे सांगाता रावतात, म्हजी भक्ती करतात आनी म्हजे वयर आपलें जिवीत संपूर्ण रितीनी सण चडतात म्हज्या हातान, तांकां हांव केदींच सोडचो ना. आनी सोम्याची बसवणी म्हळ्यार मनशाच्या बसवण्या बरी न्ही. सोम्याची बसवणी खंडी जावन खरी जाता आनी त्या बसवण्या प्रकार आमचें जिवीत हर एकल्याचें आमी बांदून हाडूंक आसा मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो. ह्या थोड्या दिसांनी आमी सबार पावटी सबार रितींनी वेगवेगळ्या तराच्या बसवण्या वयर नियाळ केला. आनी आमी पळयल्ल्या प्रकार थंयसर सगळो वांजेलिस आमकां देवाच्या बसवण्या विशयांत सांगता म्हणलें आमी पळयलां. देवाचें बसवणें मनशा कुळाक जेन्ना देवान मनशाक आपल्या सारक्याचो आनी स्वरुपाचो जावन रचलो तेन्ना तावन प्रारंभ जालें. आनी तें आजून मुंदारून वचून आसा. देव मनशाक आपली बेसांवां दिवनूच आसा आनी आपणें बसयल्लें तें जावं पुरो 2000 वर्सां पयलें, जावं पुरो 3000 वर्सां पयलें, जावं पुरो 5000 वर्सां पयलें. सोम्याची बसवणी आजुनी पूर्ण जावन आसा. आनी हेंच आमी गणना पुस्तकान वाचता. सोम्यान केल्ले सर्व बसवण्यो तो पाळटलो. सोम्यान केल्ले सर्व बसवण्यो ताका साध्य न्हय. आमच्या दिसपट्ट्या जिणेंत तेच सोम्याचे बसवण्यो वय जावन आसात, कार्य रुपाक येवन आसात. जावं बरो एकामेका मरिफात देवाचो मोग आमच्या जिणेंत आमी बघून आसा. जावं बरो दिसपट्ट्या जिणेंत एकामेका मुखांतर देवाचें भोगसाण आमी बघून आसा. जावं बरो हेर खंयचेय शेगुणाचो आमकां अनुभव जाता आमच्या जिणेंत. आनी असले संगती जावन आसात मोगाच्या भाव भयणीनो देवाचे बसवण्यो आमच्या जिणेंत वय समचे. असले संदर्भ जावन आसा जेन्ना देव आमच्या कडेन मनशा कडेन उलोवंक येता. असले संदर्भ जावन आसा देवाची बसवणी मनशाच्या जिणेंत पूर्ण जाता. कित्याक म्हळ्यार न्हय आमी अपेक्षा करची देवान आपले रूप घेवन ह्या संवसारांत येवन आमकां आमची अपेक्षा पूर्ण करी जाय म्हणून, बसवण्यो पूर्ण करी जाय म्हणून. मगार सक्रामेंतान आमचे सांगता करोस हजाराचो जेजू ताच्या मुखार बसून आसच्या म्हाका आनी तुमकां कृपा दिता. आनी तें जावन आसा सोम्याचें सडवणेचें काम तो जावन आसा वर्तो सक्रामेंत आनी वर्ती आज्ञा देवान आमकां हर एकल्याक दिल्ली. वसा सगळ्या संवसारात आनी म्हजी शुभ वार्ता प्रसार करा. आनी ती जावन आसा सोम्याची बसवणी. जी कोण ताजी शुभ वार्ता प्रसार करतात तांकां नीज जावन कृपा आनी बेसांवां मेळटात. तर मोगाच्या भाव भयणीनो प्रत्येक जावन सोम्याच्या बसवण्या वयर आमी नियाळ करता आसतना आयच्या दिसा आज आमी नियाळ करची बसवणी एक वर्ती बसवणी जावन आसा. आनी कित्या खातीर ती वर्ती बसवणी जावन आसा की म्हळ्यार हें एक देवाच्या मुतार आमी सदांच सबार फावटी हर एका वेळार मागण्याच्या वेळार रिपीट केलां, परत परत सांगलां. आनी हें आमी खंडीत जावन पातये जावं. आनी जर ही बसवणी आमी पातये नातल्या तर हांगासर सोम्या मुखार आमी इतलीं जाणां बसोन आसना जाल्यार पडना.
जर ही बसवणी आमी पाळिना आसल्या तर आज सोम्याची भक्ती करूंक आमी येना आसल्या पडना तर कसली जावन आसा ही आयच्या दिसा आमी नियाळ करूंक वयची ती बसवणी आनी ती आमकां वाचूंक मेळटा जेरेमिया प्रवादिच्या पुस्तकांत 32 chapter verses 27 Jeremiah chapter 32 verse 27 30 आणि 2 अवस्वर 20 आणि 7 वळ अशें सांगता हांव सर्वेस्पर सगळ्या मनशा कुळाचो देव म्हाका कितें आसा हांव सर्वेस्पर सगळ्या मनशा कुळाचो देव म्हाका कितें आसा तर आज आमी नियाळ करची देवाची बसवणी जावन आसा मोगाच्या भाव भयणीनो देवाक असाध्य म्हणलें कितेंय ना नथिंग इज इम्पॉसिबल विथ गॉड एवरीथिंग इज पॉसिबल विथ गॉड देव आसा तो ताजे खातीर मनशा कुळा खातीर वर्तीं कामां करूंक शकता तो आपली बसवणी पाळटा म्हण सतमानतेल्याक ताजे तें सर संगती साध्य आनी वर्तीं कामां ताजे जिणे मुखांतर जातलें आनी खंडीत जावन मोगाच्या भाव भयणीनो सोम्याच्या देवा आमच्या बापाच्या ह्या बसवण्या वयर आमी नियाळ करता आसतना हांवें पयल्यान सांगलें बरें न्ही जावन आज आमी हांगासर आसां जाल्यार ह्या बसवण्याचेर खंडीत जावन आमचो वर्तो भवार्थ आसतलो कित्याक म्हळ्यार देवाक असाध्य जाल्लें कितेंच ना म्हणून फात्योन आमी हांगासर आयल्या आमच्या मनशा जिवितांत आमचे सक्ते वरवीं आमी कितें करूंक जायना आमकांच आमचें लिमिटेशन आसा आमच्या मनशा जिविता वरवीं असाध्य म्हूण बगलेले सांगती घेवन आज सोमी आमकां आयल्या आनी तोच सोमी आमकां हर एकल्याक आशिर्वाद दिता बेसामां दिता आनी ताचे बसवणे आमच्या जिणेंत पूर्ण जावचें पळोवंक आमकां फोव करता तर मोगाच्या भाव भयणीनो सर्वेस्पर देवच आमकां सांगता आसतना हांव सर्वेस्पर सगळ्या मनशा कुळाचो देव म्हाका कितें असाध्य म्हणलें एक सवाल आमच्या मुखार आज तोच सर्वेस्पर देव घालता आसतना आमची जबाब कितें आमी आज सोम्या मुखार आमचे कश्ट आमचे दग्ध आमचे अवमान आनी आमी भोगची पिडा शिडा घेवन आयल्या जावंक बरो तर सोम्याचे बसवण्या वयर आमी नियाळ करता आसतना परत आमी एक पोरण्या चल्ल्याचेर नदर घालूंक आसा थंयसर सबार संगती मनशा कुळाक असाध्य म्हणून आसले देवान साध्य केल्लें आनी देवाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना म्हणलें उत्पत्ती पुस्तकांत हांव सुरू जावचें आमी पळयता थंयसर उत्पत्ती पुस्तकांत 18व्या अध्यायांत 13 आनी 14वी वळ अब्रामाच्या जिणे विशीं आमी वाचता आनी ते एक जाण अब्रामाक आनी ताच्या बायले साराक मेळोंक आयले म्हणून आमकां पवित्र पुस्तक सांगता उत्पत्ती पुस्तक 18वो अध्याय पूण 13 आनी 14व्या वळेंत आमी अशें आयकता अब्राम आनी सारान त्या तेगा मनशांचो सत्कार केलो देखून तांकां बऱ्या रितीन सुदारसेलें देखून ते एक मनीस सांगतात येवच्या वर्सा आमी परत येतल्या आनी जेन्ना आमी येतल्या तेन्ना तुजी बायल सारा गर्भेस्त जातली आनी हें आयकल्ली सारा दारा फाटल्यान उबी रावन आयकून आसली सारा हांसता कित्याक हांसता अब्रामाक 100 वर्सां प्राय साराक 90 वर्सां प्राय आनी त्या काळार भुरगीं तांकां जातलें म्हणलें कोणेंच चिंतूंक नासलें हे तळमशेर वांजरी आसले आपणा वरवीं भुरगें जायत म्हणलें एक हास्यास्पद विशय जावन साराक दिसलें त्याच देखून सारा हांसता आनी तेन्ना त्या तेगा जाणां पैकी एकलो अशें सांगता वांजल आमकां सांगता ते जावन तो सर्वेस्पर आनी सर्वेस्पर अब्रामाक अशें विचारता सारा कित्याक हांसली आनी म्हणाली हांव आतां म्हातारी जालें आसता म्हाका भुरगें जावचें कशें सर्वेस्पराक कितें असाध्य म्हणलें सवाल थंयसर येता सारा कित्याक हांसली म्हणून देव विचारता कित्याक आपूण म्हातारे प्रायार आपणाक हें फाव जावचें ना म्हणलें ती दुबावता कित्याक सर्वेस्पराक कितें असाध्य
उत्पत्ती पुस्तक 18 अध्याय 14 ओळ सर्वेस्पराक कितें साध्य आनी ताजे वरवीं वर्ती सांगती घडचे आमी पळयता मोगाच्या भाव भयणीनो साराच्या जिणेंत भुरग्याचे देणे फावो जालें अब्रामाक पूत फावो जालो ताच्या आस्तीक ताचें नांव मुंदारून व्हरूंक एक वारेस्तार फावो जालो सर्वेस्पराक असाध्य म्हणलें कितेंय ना सर्वेस्परा थंय सर्व संगती साध्य हेंच समयाची कृत्य आमी मुंदारून पळयता परत परत संप्र पात्रियार्काच्या जिणयेंत इजाकाक एक बायल सोदून काडूंक अब्रामान आपल्या सेवकाक धाडटाना थंयसर रेबेकाक दाखयलें सर्वेस्परान रेबेका मुखांतर 2 पूत तांकां जल्माले आनी जाकोबा मुखांतर 12 जाणां पुतां मुखांतर इस्रायलची संतत वाडोवन येताना जोसेफाक ह्या जुजेक थंयसर इजिप्तान विकलो मोगाच्या भाव भयणीनो सकट दारां बंद जाल्लीं एक गुलाम जावन ताका विसरले एक गुलाम जावन ताका इजिप्ताक व्हेल्लो पूण देवाक कितें असाध्य सर्वेस्पराक कितें असाध्य त्या गुलामपणांत जैलांत आशिल्ल्या त्या जुजेक इजिप्ताच्या फारावे पाटलो दुसरो स्थान दर्सो कारबारी जावन सर्वेस्पर नमियता वय मोगाच्या भाव भयणीनो सर्वेस्पराक कितें असाध्य मनशान चिंतूंक जायनातलें तसलें सर्वेस्पर मनशाच्या कश्टा वरवीं हाडटा ह्या इजिप्तांत त्याच आपल्या परजेक भायर काडी जाय म्हणून आशा आसली देवाक आनी जेन्ना त्या लोकांची भोव बरी कश्ट देव पळयता मोइजेक विंचून हाडता मोइजेक आनी हारुनाक आनी तांच्या मुखार आसलेलो तो व्हरतो एक कार्य तांणी मुखार व्हरूंक आसलें आनी लोक देवाक भोब मारता तांबड्या दर्या कडेन येताना ह्या दर्यान पडून मोरोंक आमी आयल्या म्हणून लोक चिंतना त्या लोकांक इजिप्तांतल्यान भायर हाडलो देव अशें चिंता हांव सर्वेस्पर सगळ्या मनशा पळसो देव म्हाका कितें असाध्य खंयसर दिसानांत त्या जाग्यार वांटो हांव करतलो त्याच तांबड्या दर्यांत 2 वांटेकान सर्वेस्पर वाट काडून चुक्या दळणी वयल्यान त्या लोकांक शाबितायेन चलोवन व्हरता आनी शाबितायेन चलोवन व्हेल्लो देव तांचे कश्ट मुक्तान थंयसर अरण्यात वचून लोक परत परपुरूंक सुरू करता हांगासर कितेंच ना मरुभुमींत आमी आसा आमच्या पोटाक खाण ना आमकां पिवंक उदक ना आनी तेन्ना सर्वेस्पर देव कितें करता हांव सर्वेस्पर सगळ्या मनशाक असो देव म्हाका कितें असाध्य मान्ना दिता तांकां कडपातान उदक दिता सुकण्यांक जाण मांस दिता जाय जाल्यार सकड फावो करता आनी हेंच आमी पळयता हर एका प्रावाद्याच्या जिणेंत हेंच आमी पळयता हर एका रायाच्या जिणेंत जो कोण सर्वेस्परा विश्वासी रावल्लो भावार्थान रावल्लो आनी मोगाच्या भाव भयणीनो वर्ती कामां करता मनशा वरवीं असाध्य म्हूण चिंतल्लें देवा वरवीं साध्य जाता जेरिकोचे दोंगर केवल देवाच्या सोल्ल्याची आर्क घेवन थंयसर बोवाडो काडलेल्यान ते पागोर कोसलोवन पडले इतले व्हडले व्हडले झुजारी थंयसर आसले जाल्यार केवल सर्वेस्पराच्या हाती थंयसर 7 जण याजक ही सोल्ल्याची आर्क घेवन जेरिकोच्या पागोराच्या भोंवती वेतात आनी ताच्या वरवीं जेरिकोचो पागोर कोसलोवन पडटा मोगाच्या भाव भयणीनो सर्वेस्पराक कितें असाध्य परत जेरेमिया प्रवादी मारिफात 30 आनी 2 अध्यायांत 17व्या वळींत जेरेमिया चॅप्टर 32 वर्सेस 17 प्रवादी अशें म्हणटा आ सर्वेस्परा देवा तुवें तुजे वर्त्य पदवेन आनी विस्तारलेल्या बावळ्यान आकाश आनी पृथ्वी रचल्याय तुका कितेंच असाध्य ना मोगाच्या भाव भयणीनो 9व्या सोल्ल्यांत आमी परत वाचता तीच सम्याची बसवणी हांव सर्वेस्पर सगळ्या मनशा पळसो देव म्हाका कितें असाध्य म्हणली बसवणी परत फुलफिलमेंट आमी म्हणटा थंयसर संपूर्ण जावचें आमी पळयता आनी हेंच गॅब्रियल बडो जेन्ना मरियेक इजबी हाडून येता हेंच सांगता लुकाचो अंजेल 1 अध्याय
30 आणि 7वी ओळ लूक चॅप्टर 1 वर्सेस 37. गब्रियल बडो मरयेक अशें सांगता, देवाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना, ह्या देवाक जायना म्हणलें कितेंच ना. आनी ताजो गुर्त, ताजो इशारो जावन आसा, तुजी संबंदीन एलिझाबेथ आपल्या उतर प्रायर गर्भेस्तीन जाल्या. वांजडी म्हण आपयलेल्या तिका देवान भुरग्याचें देणें फावो केला म्हणून गब्रियल बडो वांजेल उक्तो जाताना सांगता. आनी ताचे उपरांत देवाची कृत्य आमी सबार रितीन थंयसर पळयता. सर्वेस्परा देवाक कितें साध्य न्हय म्हणलें मरियेच्या जिणे मुखांतर आमी पळयता. खंयसर काजर जायनासतना गर्भेस्तीन जाल्ल्या स्त्रियांक फातरान जेवशी मारतले, थंयसर एका आमकारसले मरिफाद आपल्या पुताक जल्म दिवंक तो मरयेक वेंचून काडटा. जुजे मुखांतर तिका राखून व्हरता. रायांत हांव फाराम्यांत हांव हेरोदीत हांव आनी तांकां मारूंक सोदतल्या हर एकल्यात हांव सर्वेस्पोर देव तांकां राखून व्हरता. त्या इजिप्तान कोण आसलो फराओ, ताणें फळाफळ घेवन थंय वेताना जुदेवांक खंडीत जावन थंयसर येवंक अवकाश नासलो. स्विकार करिनातले जाल्यार थंयसर वचून रावून फाटी येताना शाबितायेन देवण येता. आपल्या पुताक देव राखून व्हरता. सर्वेस्पराक असाध्य म्हणलें कितेंच ना म्हणलें आमी थंयसर पळयता. ताच्या उपरांत जेजू व्हड जावन आपली पब्लीक मिनिस्ट्री आमी म्हणटा. परगट जिणी जियेतना थंयसर देवाचो तो एक मोग हर एकल्याक मांडटाना, देवाची सकत हर एकल्याक दाखयताना तोय परत अशें सांगता, सम्याक देवाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना. आनी हें सम्याक मार्काच्या वांजेलांत 9व्या अध्यायांत वाक्य 23, मार्क चॅप्टर 9 वर्सेस 23, जेजून ताका म्हणलें साध्य जाल्यार सतमानतेल्याक सर संती साध्य आसात. सतमानतेल्याक साध्य म्हणलें कितेंय ना, कित्याक म्हळ्यार सतमानतलो सर्वेस्परा देवा वयर सतमानता. आनी हें आमी पळयता जेजून मेल्ल्यांक गूण केलें, ह्या मेल्ल्यांक जिवांत उठयलें. लाजरसाक जिवांत उठयलें जेजून 4थ्या दिसा म्हणटा आमकां पवित्र पुस्तक. कित्याक म्हळ्यार 3 दीस मनशाच्या कुडींत आत्मो आसता म्हणून जुदेव पातयेंत येतले. जेजून लाजरसाक जिवांत उठयलें 4थ्या दिसा. ह्या थंयसर आसलेल्या सबार लोकांक जेजून जेवण वाडलें, उंड्या मसल्याचें अजाप केलें, उदका वायनाचें अजाप केलें जावंक पुरो, दर्याक वादळाक थंड केलें. मनशा जिवितांत मनशान नॅचरली नैसर्गीक रितीन सामान्य जावन समजूंक जायना तसले मनशाच्या चिंतपा भायर आसले संगती, असाध्य म्हण चिंतले संगती सर्वेस्पर स्वामी जेजू थंयसर करून दाखयता देवाचो पूत. तर मोगाच्या भाव भयणीन आमच्या जिणेंत आमी कितें शिकयत? सर्वेस्पराक असाध्य म्हणली बसवणी एकी ना मोगाच्या भाव भयणीनो. सगळ्या वांजेलांत 30,000 बसवण्यो आसात. आनी हांवें थोडं सांगल्या बरी गणन पुस्तक चॅप्टर 23 वर्सेस 19, नंबर्स चॅप्टर 23 वर्स 19 आमकां अशें सांगता, देवान हर एक बसवणी, देवान केल्ली हर एक बसवणी देव परिपूर्ण करतलो. देवाक असाध्य म्हणली बसवणी एकी ना. देवाक आमकां दिवंक जायना म्हणलें मागणें एकी ना. देवाक असाध्य म्हणलें मनशांनी मागलेलें एकी ना. देवाक असाध्य म्हणलें कश्ट या प्रॉब्लेम एकी ना. देवाक असाध्य म्हणली पिडा शिडा एकी ना. सकड देव बरें करूंक शकता. मनशान ताचे थंय रडटना तांकां बाचावी दिवंक शकता. आनी देवाच्या सक्तेन बरनांतलो जागो ना म्हणलें आमी पळयता. हर एका जाग्यार हर एका संगतीनी देवाची सकत आसा. जावंक बरो खंयचोय जागो आमी चिंता कितें कश्ट आसात, प्रॉब्लेम्स आसात म्हणून देवाची सकत त्या जाग्यार येवंक पावता. देवाच्या सदैत हांव न्हू बाचाव जायना म्हणलो मनीस कोणी ना. सांपावलाची जिणी पळया, पेद्रूची जिणी पळया, हर एक आपोस्तलाची जिणी पळया. देवाच्या सदरेम कर. देवाक राखोंक जायना म्हणलें असाध्य म्हणलें ना. सगळ्यांक देव राखोंक शकता. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, त्याच सोम्याची सकत आमी पळोवंक आसा जाल्यार ह्याच पवित्र सक्रामेंतान आमकां मेळोंक मेळटा. तोच स्वामी आज आमकां सांगता, हांव सर्वेस्पर सगळ्या मनशाकुळाचो दीप, म्हाका असाध्य म्हणलें कितेंच ना. आज ताज्या मुखार येतना आमचें तें बवार्थ आसूंक जाय. आमी निस्वार्थी जावन मागणें करूंक जाय. हांकार आमचें तें आसूंक नजो. हेरांक वायट आमी चिंतूंक नजो.
तुझी झुजां सर्वेस्पराच्या हातान घाल. तुझे कश्ट, तुझे दगदणी, तुझी चिंतना सकट सोम्याच्या हातांत हांगासर ओपून दी. कित्याक म्हळ्यार सोम्याक साध्य म्हणलें कितेंच ना. तसो सोम्य आमच्या मदें आसलो तो आमकां आमच्या जिणेंत बरेंपण जावंक जाय आसचें करपा सदांच लाबोवन दी. आमेन. सर्वेस्परा देवा आमी तुका आर्गां दिता. मनशा जिवितांत तुवें केल्ल्या समेत उपकारा पासो तुज्या सारक्यासानी स्वरुपायचो जावन तुवें आमकां दसलाय. तुजीच भुरगीं लावन ह्या संवसारांत तुवें आमकां धाडलाय आनी सबार वर्तीं कामां करच्याक तूं आमकां पाठोवन आसाय. आमच्या जिणे मुखांत हेरां थंय बरेंपण घडी जाय म्हूण तूं कशें व्हरताय. आज प्रत्येक जावन तुवें आमच्या जिणेंत केल्या समेत उपकारां पासो तुका आर्गां दिता आसतना सर्वेस्परा आज हांव मागता प्रत्येक जावन तुज्या मुखार मागणें करनाच्या समेत तुज्या भुरग्यां पासो तांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तुज्या बसवण्याचेर पातयेवन ती हांगासर आयल्यान तुवें सांगलां हांव सर्वेस्पर म्हाका साध्य म्हणलें कांयच ना. आनी सर्वेस्परा आज हांगासर जावं सबार जाण आयल्यांत तांच्या जिणेंत कितें असाध्य म्हणून बगलेलें तें घेवन पात्र्यांक, रायांक, प्रावाद्यांक, न्यायकर्त्यांक सत्यान पडलो देव तूं. तांच्या जिणेंत जेन्ना तांणी चिंतलें कितें असाध्य आसा म्हणून तें बर्तिकन दिल्लो देव तूं. इस्रायल पर्जेन जेन्ना तुजे थंय पयस वचून रडोन तुजे थंय फाटीं पडटाना तांच्या जिणेंत तांणी असाध्य म्हूण चिंतिल्लें बर्तिकन दिल्लो देव तूं आज हांगासर आमच्या मुखार आसाय जाल्यार आमी सकट पातयेवन आसा. जांबरो खंयच्याय रितीन पिडेन कश्ट असो लोक हांगासर आसा डाक्टरांनी असाध्य म्हणा. जांबरो कामा खातीर मागोन असो लोक तुजे मुखार आसा. बऱ्या फुडारा खातीर लोक मागोन आसा. बऱ्या परीक्षेन बरे मार्क्स जाय म्हूण हांगासर भुरगे मागोन आसात. तांच्या जिणेंत सबार जाणांनी तांकां बरोवसो सांडून सोडला आनी सांगला जावंक पुरो तुमच्या जिणेंत सकट असाध्य म्हणून पूण आज तुजेर पातयेवन हांगासर तीं आसात. सो आमी समेत सांजे तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तुजे कृपेन तुजे दयेन हांगासर तुजे मुखार दिंबी घाल मागणें करतल्यांक जायशें सकट फावो कर. सर वायटा विघ्ना अनवरांतले कश्टांतले पिडे शिड्यांतले राखून व्हरू आनी सर्व गरजो तांचे तूं फावो कर म्हणून आमी तुजे कडेन परत करून मागता. कित्याक तुका असाध्य म्हणलें कितेंय ना. आमेन. Sacrament, O sacrament, सदा सर्गा स्तुति पावो सस्ना सस्ना. O sacrament, O sacrament, स्तुति पावो सस्ना सस्ना. O sacrament, O sacrament, सदा सर्गा स्तुति पावो सस्ना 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 सस्ना. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्यान आमच्या मदें आसल्या फादर नॉयल मस्करानस आमी काळजान देव बरें करूं म्हणया. तशेंच प्रत्येक तरान ह्या ब्रेस्तरा 7:30 7 ते 9 विशेष मांडावळ गरजेवंतां खातीर पिडेवंतां खातीर विशेष मागणें येया आनी सुमेची दैवी सकत आमी अनुभव करया. तशेंच परत 4 टेस्टिमनी आयकूया आनी सुमेची काकू सदांच आमी अनुभव करया. आमेन. Praise the Lord. My name is Afik Lord D'Souza. I am from Dubai.
I am 7 years old. I want to give one testimony. 5 days back, I had high fever and I was admitted in the hospital. My mom called to the brother Prakash. He gave the word of God. Me and my mom keep on repeating the word of God. All the reports came normal and doctor said only viral fever. Thank you, Jesus. Thank you, Brother Prakash and your team. हांव जॉयस. आमी आमच्या पुताच्या मुखल्या शिकपा खातीर स्कॉलरशीप एप्लाय केल्लें आनी तें फस्ट टायम एप्लाय केल्ले वरवीं आमकां तें मेळत म्हणली कांयच आयडिया नातिल्ली. देखून हांवें स्कॉलरशीप मेळचे खातीर ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक पिटिशन धाडलें आनी तांणी आमकां साम 145 वर्स 14 आनी साम 145 वर्स 18 वर्ड ऑफ गॉड धाडलें. तें हांव सदांच रिपीट करून आसली आनी आतां आमी एप्लाय केल्लें आमच्या पुताची स्कॉलरशीप मेळ्ळें. हे देवोड अजाप केल्ल्या धन्या देवाक अर्गां दिता हांव. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. क्रिस्त लॉर्ड, हांव म्हगेले तुवेले साक्स दिवंक आसयतां. लेट जाल्ल्या खातीर माफी मागतां. तुवें एक डायवर्स लेटर घायलेलें. 2 वर्सां तीं एकामेका लागीं उलयनासलेलीं. आतां तीं बरीं आसात. दोगांय भुरगें सांगता तीं बरीं आसात. ब्रदरान म्हाका जायतीं वर्ड ऑफ गॉड दिल्लीं तें रिपीट करीत आसलेलें. आनी ब्रदर टिमाक आनी पाद्रेबाक देवाळ आशिर्वाद मागतां. जय तुका जेजू, अर्गां तुका जेजू, महिमा तुका, वखणी तुका, दिनवास तुका, वंदन तुका जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. म्हजें नांव शॉन. हांव मँगलोरतान उलयतां. आज हांव म्हजी 2 टेस्टिमनी दिवंक आशयतां. पयलें जावन आसा म्हजे लॉ एग्जामा विशीं. ते एक सब्जेक्ट आहले. सो एग्जामाच्या दिसा म्हणजे कांय शिकून जावनासलें. मस्त कश्ट जावन आहले ते सब्जेक्ट. आनी हांवें आदले दिसा सांजेर शिकूंक स्टार्ट केल्लें आनी हांव पास जाता म्हणून म्हाका होप्स नासले. हांव म्हजे लेवल बेस्ट ट्राय केलें आनी हांव जाता तितलें शिकलो आनी वचून एग्जाम बरयलें. रिजल्ट येताना त्या सब्जेक्टार हांव बऱ्या मार्क्सार पास जालो आनी म्हाका देवान हेल्प केल्ल्या खातीर हांव कालचो अर्गां दिता. आनी म्हजी दुसरी टेस्टिमनी जावन आसा म्हजे 6th सेमिस्टर एग्जाम्साचे. लायक पुरे सब्जेक्ट्सार म्हाका देवान राखून येल्ल्या खातीर आनी म्हाका सगळे सब्जेक्ट्सान बरे मार्क्स मेळचे बरी फावो केल्ल्या खातीर हांव देवाक कालचो अर्गां दिता. आनी म्हजे पसून मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक देवाचे विंचणार आशिर्वाद मागता आनी देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. हालेलुया.